नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी युनिफायड पेमेंट इंटरफेस म्हळ्यार UPIच्या दशकभर चलपी येसाची तोखणाय केल्या. गोंयांत पेडणेच्या पत्रादेवी हुतात्मा स्मारकाचें उक्तावण आयज संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग करतले. आज पैगंबर हजरत मोहम्मद हांचो जल्मदीस ईद-ए-मिलाद उन नबी देशभरांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी धार्मीक उमेदीन मनयतात. जर्मनीच्या विन्सेंट किमराचो 19-9 असो पराभव करून भारतीय ग्रँडमास्टर आर प्रज्ञानंद हाणें ग्रँड चेस टूराच्या अंतीम टप्प्याच्या अंतीम फेरयेंत धडक मारल्या. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस म्हळ्यार UPIच्या दशकभर चलपी येसाची तोखणाय करून भारताच्या डिजिटल पेमेंट प्रवासांतलें हें एक मुखेल वळण अशें म्हळां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी नागरिकांक आपले UPI अणभव सांगपाचो उलो मारला. ये जो मैं डिजिटल पेमेंट की बात करता हूँ वो कैसा रिवॉल्यूशन लाएगा। और जब ये भीम सामान्य नहीं है, आपके परिवार की वो आर्थिक महासत्ता बनने वाला है। अगर आपके पास मोबाइल फोन है, स्मार्टफोन है, कम से कम 5 लेन देन तो करिए। हर हिंदुस्तानी एक बार 5 लेन देन करना देखे तो फिर उसको आदत हो जाएगी और देश डिजिटल मूवमेंट को लीड कर जाएगा। मजगतीं केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी UPIक 10 वर्सां पुराय जाल्ल्याचो उल्लेख केला. संवसारांतली सगळ्यात व्हडली तात्काळ फारीकणी पद्दत अशें म्हणत शाह हांणी UPIचें वर्णन करीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे नवनिर्माणा वरवीं रुपांतर करपाच्या दृश्टिकोनाचो एक आदर्श अशें म्हळां. गोंयांत पेडणेच्या पत्रादेवी हुतात्मा स्मारकाचें उक्तावण आयज संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग करतले. गोंयच्या स्वातंत्र्य संघर्शाक श्रद्धांजली ओंपपी हें स्मारक आसून मुक्ती संघर्शाच्या काळांत केल्ल्या त्यागाची याद तिगोवन दवरपाचो हाचो हेतू आसा. 1955 वर्सा गोंयाक भारतांत सामावून घेवपाची मागणी करपा खातीर गोंयांत प्रवेश करपाचो यत्न करतना पुर्तुगीज सैनिकांच्या हातांतल्यान जीव वगडायल्ल्या 31 सत्याग्रहींच्या उगडासाक हें स्मारक ओंपतलें अशें मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंयांतल्या सत्याग्रह चळवळीचो इतिहास सोंप्या आनी रंजक पद्दतीन समजूंक मेळचो अशे तरेन स्मारकाची रचना केल्या. तातूंत वेगवेगळीं शिल्पां, वास्तुशिल्पाची बांदावळी आनी स्वातंत्र्य संघर्शाच्यो वेगवेगळ्यो घडणुको आनी कथा दाखोवपी सुशोभीत परिसर आस्पावीत करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी रेल्वे, रस्ते आनी उर्जा क्षेत्रा मदल्या 9 राज्यांनी पसरिल्ल्या आनी 30,000 कोटी रुपया परस चड एकत्रीत खर्चाच्या 6 प्रमुख मुळाव्या सुविधा प्रकल्पांचो आढावो घेतलो. संपर्क वेवस्था मजबूत करपाक, उद्देगीक आनी आर्थीक घडामोडींक चालना दिवपाक आनी भौशीक सेवा सुदारपाक म्हत्वपूर्ण आशिल्ल्या ह्या प्रकल्पांचो आढावो, वेळेचें पालन आनी वेगवेगळ्या संस्थां मदलो समन्वय, प्रलंबीत समस्यांचें निराकरण आनी जलद गतीन पुराय करप हाचेर विशेष भर दिवन घेतला. सेवा तीर्थ हांगा प्रगतीच्या 53व्या बसकेच्या अध्यक्षस्थानार विशेषता व्हड येरादारी आनी मुळाव्या सुविधा प्रकल्पांचें नियोजन करतना जंय शक्य आसा थंय मुळाव्या सेवां खातीर सामायिक उपयुक्तता कॉरिडॉर सोदपाच्या गरजेचेर तांणी भर दिला. मोदींनी मंत्रालयां आनी राज्यांक अशा एकात्मीक दृश्टिकोनांची तांत्रीक आनी आर्थीक वेवहारता लक्षांत घेवन नियोजनाच्या टप्प्याचेरूच तपासणी करपाचें आवाहन केलां. अंमलबजावणीच्या गती वांगडा गुणवत्ते कडेन कसलीच तडजोड करची न्हय अशें सांगून तांणी मंत्रालयां, राज्यां आनी अंमलबजावणी करपी संस्थांक आधुनीक तंत्रज्ञान स्विकारपाचें आनी प्रत्येक टप्प्यार गुणवत्ता हमी आनी पर्यवेक्षण मजबूत करपाचें आवाहन केलां. दरेका मळार फुडारी जावपा खातीर भारतान आपली अंतर्गत सुरक्षा घटमूट करपाची गरज आसा अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या राष्ट्रीय सुरक्षा धोरण मंडळाच्या निमण्या अधिवेशनांत उलयतना तांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2047 मेरेन विकसीत भारत तयार करपाचें ध्येय थारायलां आनी विकसीत भारता खातीर घटमूट अंतर्गत सुरक्षा ही मुखेल पूर्व अट आसा. अंमली पदार्थ, नक्सलवाद आनी ईशान्य भारतांतलीं आव्हानां ही गंभीर संकश्टां जावचे पयलीं आदल्या सरकारांनी जर हाचो अदमास घेतिल्लो जाल्यार ताचे परिणाम देशाक दसकां मेरेन भोगचे पडचे नाशिल्ले अशें तांणी म्हळें. फुडल्या वर्सा फौजदारी न्याय वेवस्थे संबंदीत 3 नवे कायदे पुरायपणान चालीक लायतले अशें तांणी सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयाच्या पावंड्या मेरेन 3 वर्सां भितर गुन्यांवकारी प्रकरणांचो निवाडो करप आनी गुन्यांवकारांक दोशी थारावपाचें प्रमाण 25% वाडोवप हो ह्या कायद्याचो हेत आसा. फाटल्या 8 म्हयन्यांत तांणी जमनीवेली सीमा सामायिक करपी राज्यांक भेट दिवन चतुष्पक्षीय सीमे सुरक्षा पद्दत मांडपी दस्तावेज सामायिक केला अशें सांगलें. थोड्याच काळा भितर घुसखोरी करपा पासून देश मुक्त करपाचो हेतू आसा अशें केंद्रीय गृहमंत्री शाह हांणी सांगलें. हो देश कांय धर्मशाळा न्हय आनी फक्त देशांतल्या नागरिकांकूच हांगा रावपाचो अधिकार आसा अशें तांणी म्हळें. कारण घुसखोरी करपी लोक राष्ट्रीय सुरक्षा, अर्थवेवस्था आनी लोकसंख्या स्थिरतायेक धोको निर्माण करतात अशें तांणी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. फाटल्या कांय वर्सांत माल येरादारी वेवसायात सातत्यान वाड जाल्या अशें नागरी विमानन मंत्री के राममोहन नायडू हांणी सांगलां. देशभरात संवसारीक दर्जाचे हवाई माल वाहतूक केंद्र आनी सुविधा तयार करपाची सरकाराची इत्सा आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांत रसद जाळे वाडोवपा खातीर भर दिला. फेडॅक्स आनी जीएमआर विमानतळ हांणी दिल्ली विमानतळाचेर समर्पीत हवाई मालाची सुविधा तयार करपा खातीर भागीदारी केल्या अशें मंत्री नायडू हांणी सांगलें. I'd like to congratulate FedEx and Delhi GMR Airport for entering into a partnership to create a dedicated air cargo facility in our Delhi airport. Cargo operations have been consistently increasing over the last few years. Almost 40% increase in the volumes we are seeing. So there is a great potential and we have seen a good revolution happening in all the networks. And similarly in aviation, we want to create global standard air cargo facilities across the country. केंद्रीय संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी भारताच्या डिजिटल जोडणी प्रवासाची व्याख्या विश्वासू, सुरक्षीत आनी लवचीक आसा अशें सांगलां. नवी दिल्लीत सेंटर फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ टेलिमॅटिक्स म्हळ्यार सीडॉटाच्या 43व्या स्थापणूक दिसा उलयतना सिंधिया हांणी देशांतल्या दूरसंचार रुपांतरांत सीडॉटाची म्हत्वाची भुमिका सांगली. कृत्रीम बुद्धिमत्ता, सायबर सुरक्षा आनी आपत्ती प्रतिरोधक संचारण नेटवर्कांतल्या सीडॉटाच्या नवनिर्माणाचेरूय मंत्र्यांनी भर दिला. भारत फुडले पिळगेच्या दूरसंचार मानकांक आकार दिवपाक सोदता आनी 6G, AI आनी भारताचो सायबर सुरक्षा मळार फुडाकार घेवपाचो हेतू आसा अशें तांणी स्पश्ट केलां. It will be defined by ensuring that connectivity and the networks that we evolve are trusted, are resilient, are intelligent, and most importantly, are secure. Now, as India marches on her journey, that as C. marches from lab to market and from research to development, and globally marketing those developmental products, that the spirit of India's journey. आज पैगंबर हजरत मोहम्मद हांचो जल्मदीस ईद ए मिलाद उन नबी देशभरातल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी धार्मीक उमेदीन मनयतात. ह्या निमतान मिलाद मेहफील आनी सिरत परिशद आयोजीत करून पैगंबर मोहम्मदांच्या जिविताचेर आनी शिकवणीचेर उजवाड घालतले. तशेंच ह्या निमतान मिलाद मिरवणूकूय काडटात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मिलाद उन नबी निमतान नागरिकांक शुभेच्छा दिल्यात. भारत आनी मोरोक्कोन 2030 मेरेन द्विपक्षीय वेपार दुपेटीन वाडोवप तशेंच गुंतवणूक आनी उद्देगीक सहकार्य वाडोवपाचें म्हत्वाकांक्षी लक्ष थारायलां. भारत आनी मोरोक्को हांचे मदीं चड घटमूट आनी चड गतीशील भागीदारी करपा खातीर हें एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. भारत मोरोक्को संयुक्त आयोगाच्या 7व्या बसकेचे सहअध्यक्ष म्हणून वाणिज्य आनी उद्देग राज्यमंत्री जितीन प्रसाद आनी मोरोक्कोच्या उद्देग आनी वेपार मंत्रालयातले परराष्ट्र वेपार राज्य सचीव ओमर हेजिरा हजर आशिल्ले. वेपार आनी गुंतवणूक संबंद आनी घटमूट करपा खातीर अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन 25 ऑगस्ट ते 2 सप्टेंबर 2026 मेरेन कॅनडा आनी अमेरिकेच्या अधिकृत भेटीक टोरोंटो पावल्या. कॅनडा 4 दिसांच्या ह्या दौऱ्या वेळार सीतारामन कॅनडाचे अर्थमंत्री फ्रँकोईश फिलीप शॅम्पेन वांगडा जावपी पयल्या आर्थीक आनी वित्तीय संवादात सहभागी जातली. ह्या संवादांतल्यान दोनूय वटांनी स्थूल अर्थीक घडामोडी, अर्थीक क्षेत्रांतलो सहकार, द्विपक्षीय गुंतवणूक संदी आनी सामायिक केल्ल्या आंतरराष्ट्रीय प्राधान्यांचेर विचार विनिमय करपाक म्हत्वाची माची मेळटली. 28 ऑगस्ट ते 2 सप्टेंबर मेरेन ती शिकागो, ॲशविल आनी न्यूयॉर्काक भेट दितली. जर्मनीच्या विन्सेंट किमेराचो 19-9 असो पराभव करून भारतीय ग्रँडमास्टर आर प्रज्ञानंद हांणी ग्रँड चेस टुराच्या अंतीम टप्प्याच्या अंतीम फेरयेत धडक मारल्या. भारतीय हवामान खात्यान आयज अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, छत्तीसगड आनी उदेंत राजस्थानात तशेंच झारखंड, केरळ, माहे, मध्य महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमात व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी UPIच्या दशकभर चलपी येसाची तोखणाय केल्या. गोंयांत पेडणेच्या पत्रादेवी हुतात्मा स्मारकाचें उक्तावण आयज संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग करतले. आज पैगंबर हजरत मोहम्मद हांचो जल्मदीस ईद ए मिलाद उन नबी देशभरातल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी धार्मीक उमेदीन मनयतात. जर्मनीच्या विन्सेंट किमोराचो 19-9 असो पराभव करून भारतीय ग्रँडमास्टर आर प्रज्ञानंद हांणी ग्रँड चेस टुराच्या अंतीम टप्प्याच्या अंतीम फेरयेत धडक मारल्या.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावयल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.